દૈવિક સ્પર્શ, દૈવિક સ્પર્શ તુજો સુમિયા, હરિયે ઘડીએ તું આમ કાંદિતા. દૈવિક સ્પર્શ, દૈવિક સ્પર્શ તુજો સુમિયા, હરિયે ઘડીએ તું આમ કાંદિતા. દૈવિક સ્પર્શ તુએ ધનિયા, નવ્યા જીવાન તું આમખા ભરતા. દૈવી સ્પર્શ તુએ ધનિયા, નવ્યા જીવાન તું આમખા ભરતા. દૈવિક સ્પર્શ સા તું જાત્યા ઉતરા, દૈવિક સ્પર્શ સા તુજા ત્યા સપ્તા. દૈવિક સ્પર્શ સામચા મગ્યા, દૈવિક સ્પર્શ સામચા કુટમા. દૈવિક સ્પર્શ અમકા મેલતા પેલા થાય, દૈવિક સ્પર્શ અમકા મેલતા તુજે થાય. દૈવિક સ્પર્શ તુએ ધનિયા, નવ્યા જીવાન તું આમકા ભરતા. દૈવિક સ્પર્શ, દૈવિક સ્પર્શ, દૈવિક સ્પર્શ તુજો સુમિયા. પ્રેઇઝ ધ લોર્ડ, પ્રેઇઝ ધ લોર્ડ, હાલેલુયા, હાલેલુયા, હાલેલુયા. અર્ગા બાપા, ખ્રિસ્તય મોગાચ્યા બવનો આની બહેણીનો, પરચા ઇતરા આમી આયકલ્લો વિષય જાવન આસા, પણ આયકી ઉડા આસા સાગે ખંચા વિશાંત આમી નિયાળ કેલ્લો. कोणी सांगोंक शकशात गी? जेजू बऱ्या गोवळ्या विशांत, जेजू खंयच्या रितीन बरो गवळी, आनी बरो गवळी जावन म्हज्या आनी तुमच्या जिविताक खंयच्या रितीन तो पावता, खंयच्या रितीन ताजो आदार आनी घटाय आमकां दिता, ताजो सांगात आमकां दिता, ताच्या मुखेलपणान आमकां तो चलयता, हे आमी सविस्तार रितीन नियाळ केल्ले. आनी आयच्या दिसा ह्या देवस्तुतेंत आमी नियाळ करूंक वेसो विशय जावन आसा. जेजूचें उदार मोन, देवातावन देवलोलो तो एक वर्तो शिगूण उदारपण. आनी खंयच्या रितीन हांवें आनी तुमी ह्या आमच्या क्रिस्ती बावार्थी जिवितांत उदार जावयेत, आनी एकल्या तरी म्हजो कुमकेचो हात हांवें विस्तारावयेत, आनी एकल्या तरी म्हजें बरें मोन, म्हजे काळजाचे ती बरी आशा हांवें आनी एकल्या तरी पावोव येत म्हणलें नियाळूंक देव आमकां आपयता. खंडीत जावन देवाच्या ह्या वर्त्या शिगुणा थंय ताच्याच जिविता विशांत आमी नियाळ्ळें जाल्यार संवसाराच्या स्थापने थंय ताचें उदार मोन वर्त्या रितीन दिसोन येता, ताणें विंचलेल्या पर्जे थंय दिसोन येता. आनी ह्या आधुनीक काळार आमा सुमेज जातय तें उदारपण आमी अनुभव करता, त्या उदारपणान आमचें जिवीत आमी जियेता, ताच्या बऱ्या गुणांनी आमचें जिवीत बांदून हाडूंक जाय आसचें प्रयत्न आमी करूंक सदांच पेसाडता. कोरिंथकारांक बरयल्लें दुसरें पत्र अध्याय 8:7 आमकां अशें सांगता. सेकेंड कोरिंथियन्स चॅप्टर 8:7. सर संगतीनी जशी तुमी पयली म्हणजे बवर्तन प्रसंग करचे हुसेरेन जणवयेन सहाय दिवच्या बऱ्या कामान आनी आमी तुमकां शिकयलेल्या माया मोगान, तशेंच ह्याही दान धर्माच्या बऱ्या कामान तुमी पयली जाया. सर्व संगतीनी जशी तुमी पयली खंयच्या रितीन बवार्थान प्रसंग करचे हुशारायेन जाणवायेन सहाय दिवच्या बऱ्या कामान आनी आमी तुमकां शिकयलेल्या माया मोगान,
तशेंच आनी एकले थंय बरें पळोवन आशेवन शांत तुमी पयलीं जाया. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हरी एकल्यांनी आमी केवल आमच्या बवार्थांत पयलीं जाल्यार पावना. त्या बवार्थाचे वर्ते गूण जावन आनी एकले थंय म्हजे उदार म्हण म्हजे बरें काळीच म्हजे बऱ्यो कर्ण्यो पावोंक आसात. त्या दाळा त्या बवार्थाक हांव खरो अर्थ दितां, म्हज्या क्रिस्ती जिवीताक खरें रूप दितां, म्हज्या जिवितांत खरी बदलावण हांव हाडटां. आनी त्या दाळा म्हज्या जिवितांक वर्ती दादोसकाय वर्ती संतोशाची तीं भोगणां उदेतात. आनी तेंच आयची वाचपां आमकां दितात. म्हजें जिवन खंयच्या रितीन उदार मनाचें आमी कर्ण घेवयेत. हेरांत एकंत हुस्को दाखोवचें आनी एकल्या थंय बरें म्हण हांवें आसा करचें. खंयच्या रितीन आनी एकल्याच्या आकांतांत आनी एकल्याक बुजवण दिवच्या कामांत हांवें म्हजो वेळ करची येत. खंयच्या रितीन जावंक परो वस्तू जी गरज आसा म्हज्या थंय जायतें आसा. तातूंत हांव थोडें बरें पळोवन हांव आनी एकल्याक करूंक शकता जाल्यार तें हांवें करियेत. आनी अशें म्हजें उक्तें मौन हांवें दाखोवंक जाता. जर तर आमी आमचें वैयक्तीक जिवीत नियाळ्ळें जाल्यार जायती प्रगती जायती अभिवृद्धी आमी आपणायल्या. आमी ल्हान आसतना आसले ती गणितां वा तें आमचें सिच्युएशन आतां ना. व्हड जावन येता आसतना जायती अभिवृद्धी आमच्या कुटुंबांत जाल्या, आमच्या समाजांत जाल्या, ह्या संवसारांत जाल्या, म्हज्या वैयक्तीक जिवितांत ती जाल्या. जावंक परो शिकपा द्वारी, जावंक परो जाणवाये द्वारी, जावंक परो बुदवंतकाये द्वारी, जावंक परो आत्मीक जिवितांत. पूण ही सर्व हांव आपणायता आसतना जायते पावटी म्हज्या जिवितांत स्वार्थाचें चिंतापी उदेलां. म्हजो हुस्को म्हज्या जिविताचें मात्र बरें पळोवण हांवें केवल व्हडलो व्यक्ती जायचय वर्ती सपनां हांवें देखून त्या प्रकार म्हजें एक जिवीत रावळेरा बरी हांवें बांदून हाडिसय म्हण आमी चिंतलां. चिंतप सूख न्हय, पूण चिंतपा फाटल्यान जर तर केवल म्हाका मात्र वेगळो कर्ण आनी एकल्याक म्हज्या जिवितांत हांव पयस करतां तर खंडीत जावन त्या जिविताक अर्थ लाबना. त्या जिवितांत संतोश आसना. संतोश भयल्यान आसतलो, पूण काळजांत तो संतोश आमकां पळोवंक मेळचो न्हो. त्या खातीर आमच्या जिवितांत हे उदारपण आमी सदांच जियोंक देवा पळयता. त्या खातीर धर्मदूताची कृत्या पुस्तकांत अध्याय 20:30-5 आमकां अशें सांगता. एक्ट्स ऑफ द अपोसल्स चॅप्टर 20:35. तुमी कश्टवण वावरून अस्कत्यांक कुमो करीत जाय आनी घेवचे प्रास दिवच्यान चड ददोसकाय आसा. ही सोमयाची उतरां तुमी उगडास दवरी जाय म्हण सरसंगतीनी हांवेंच तुमकां दाखोवन दिलां. घेवचे प्रास दिवच्यांत चड ददोसकाय आसा. जावंक परो हांव साहित्य म्हज्या जिवितांत घेता. जावंक परो म्हजी तालेंटां वर्जीत करच्यांत, जावंक परो म्हजो भवार्थ थीर करच्यांत जायतो वेळ जायत्यो म्हजी घडयो जिविताच्यो हांव करचिता. पूण ताचे बराबर म्हज्या जिवितांत लाभलेलें तें बरें पळोवन आनी एकल्याक दिवंक कितलो वेळ हांव करचिता. खंयच्या रितीन म्हजें जिवीत त्या वटेन समकोचें हांव कर्ण घेतां. देवासो हो वर्तो गूण दिवचें आनी एकल्याक बरेंपण करचें देवा थंय आमकां दिसून येता. संवसाराचें रचन, मनशाचें रचन, मनशाक सर्व रचना मदीं एक उत्तीम रचना जावन ताणें रचचें खंडीत जावन ताणें दाखयल्लें बरें मौन, ताणें दाखयल्लें उदारपण आनी ताणें आमकां दिल्लो हो एक अवकाश. कित्याक ताणें दुसऱ्या मनजाती बरी आमकां रचूंक ना. कशें आमकां रचलां? देवाच्या सारक्यान आनी स्वरुपायेन आमकां रचलां. जर तर देवाचेंच सारकें आनी स्वरूप आमकां ताणें दिवन आमचें जिवीत वर्त्या ददोसकायचें बवार्थाचें मोगाचें माया मोगाचें आनी संतोशाचें जायचय म्हण तो आशिल्ला तर तें ताजें उदार मौन, ताजे त्यो गूण, ताजे तें प्रतिरूप ताजे थंय मात्र दवरन
आमकां दुसरें रूप ताणें दिवंक ना. बगार ताचेंच सारकें आनी स्वरूप आमकां दिलां. जर तर ताचेंच सारकें आनी स्वरूप आमकां दिलां म्हूण आमी बरवस्ताव खंडी जावं न्हू. ताचे थंय आसचे शिगुणी आमकां दिल्यात आनी ताचे थंय आसल्यो त्यो बरे गुणी आमकां दिल्यात आनी त्या गुणांनी हांवें म्हजें जिवीत जिवंक आसा. आनी त्याच खातीर आमकां आयचें दुसरें वाचप आपोवणें दिता आनी सांगता एफेसियन्स चॅप्टर 4:1-2 एफेसगारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 4:1-2. तुमची जिणी देवान दिल्ल्या आपोवण्याक फावो जाल्ली जावं सदांच लानवीक बोळी आनी सोसणीक जावन चला. एकामेकाचें चड उणें तुमी मोगान सुदर्शन व्हरा. कितें म्हणटा? तुमची जिणी देवान दिल्ल्या पोवण्याक सरी जाल्ली जावं. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. आमकां मेळ्ळ्या पोवणें कसलें? आमची जिणी देवान आमकां दिल्ल्या पोवण्याक सरी जाल्ली जाय जय. आनी आमकां दिल्ल्या पोवणें खंयचे? ताज्या सारकें आनी स्वरूप सदांच प्रतिफलीत करचें, ताचे गूण आमच्या जिवितांत आवन जिवाड करचे. आनी त्या गुणांनी आनी एकल्या थंय हांवें तांच्या आदाराक पावचें, आनी एकल्या थंय म्हजें बरें मन दाखोवचें, आनी एकल्या थंय हांवें एक बेसांव जावन पावचें. कित्याक म्हज्या जिवितांत देव एक बेसांव जावन म्हज्या आदाराक पावला आनी त्याच बेसांवान हांवें आनी एकल्या थंय पावूंक आसा. कित्याक हो ख्रिस्त ही भावार्थी जिविताचो गूण. ह्या खातीर देवान दिल्ल्या पोवण्याक सरी जाल्ली तुमची जिणी जावं. त्या खातीर कितें तुमी करीत जाय? सदांच लान्वीक भोळी आनी सोसणीक जावन चला. एकामेकाचे चड उणें तुमी सुदारसून व्हरा. एकामेका थंय माया मोगान तुमी जियेया. एकामेकाक आदार दिवन तुमी जियेया. थंयच जावन आसा आमकां मेळिल्ल्या पोवणे मोगाच्या भावना आनी भयणीनो. त्या खातीर सदांच जेसू आमकां ते आपोवणें दिवन आपयता. ताच्याच जिविता मरिफात तो आमकां स्पश्ट करता खंयच्या रितीन तो उदार जावन उदारपणान आनी एकल्याचें बरें आशेवन जियेलो. आमी तें पळयता कोरिंथकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत अध्याय 8:9 आमकां अशें सांगता. सेकंड कोरिंथियन्स 8:9 आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचें उदारपण तुमी जाणात. तो ग्रेस तरी तुमचे खातीर तो दुर्बळ जालो. कित्याक ताचे दुर्बळकाये वरवीं आमकां ग्रेस करची ताची खुशी. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. तो ग्रेस्त तरी आमचे खातीर तो दुर्बळ जालो. कित्याक ताचे दुर्बळकाये वरवीं आमी ग्रेस जायचय म्हणटा जी आशा जावन आसली. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, आज जर तर देवान आमच्या जिवितांत वतल्ले हे शिगूण जियोंक हांव पेसाडता, त्या शिगुणांनी म्हजें जिवीत हांव बांदून हाडटा. खंडीत जावन आमी ह्या संवसारांत ग्रेस्त जातले. हांव प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, हिंस आयच्या वांजलाचें वाचप आमकां सांगता. लोकाजुमो जेजूची शिकोवण आयकोन आसल्लो. सबार अजापान तांणी पळयल्ली, सबार रितीनी गरजांनी पावचें तांणी अनुभव केल्लें. आनी आयच्या दिसांनी आमी पळयता लोक जेजूक सोदून येता. जावंक परत तांचें चिंता वेगळें जावन आसलें, पूण जेजू संगी रावचें, जेजू तावन बरेंपण जोडचें तांणी पळयल्लें. ह्या खातीर कितेंपणी म्हज्या जिवितांत बरें जातलें, म्हज्या जिवितांत खंयच्या रितीन म्हणी भावार्थ थीर जातलो, म्हज्या जिवितांत हें उदार मन हांव दाखोवंक पावतलो म्हळ्ळें चिंतप थोड्या जाणांच्या जिवितांत आसल्लें जावंक परो. आनी त्याच खातीर हरी हरिनी व्हड लोकाजमो ताचे सरशी येता. जेजू कितें करता? जेजूक लोक सभार लोक येवचे पळोवन आपणाचोच व्हडपण चिंतून आपणा थंय लोक आकर्शीत जाता म्हणलें चिंतून ताणें व्हडपणाचें चिंतप चिंत येत आसलें. पूण जेजूचें पयिल्लें चिंतप कितें? जावंक पुरो तें शिसांक फिलिपाक पारखूंचो इरादो जावन आसलो. पूण जर तर तें वाक्य आमी पळयलें जाल्यार ताच्या फाटल्यान जेजूचो नीज कंत हुस्को आमकां समजता. इतल्या लोकांक
खावच्याक उंडे आमी खंय धावन मोला काडचें. जेजो जाणा आसुल्लो लोक ताचे सांगता सबार दीस करसून अजापा ताणी केल्ली पळोवन तांच्याय जिवितांत बरेंपण जोडूंक तांचे हेर कितंस गर्ज ते चिंतिनासतना जेजू फाटल्यान ते येवन आसले. ह्या खातीर जेजू तांच्या जिविताची मुळावी गर्ज समजता. तांची भूक दामोंक तो आशेता आनी त्या भुकेचो सांकेतीक रूप जावन तांच्या काळजांत ताजे थंय आसली ती धान तो बागोवंक आशेता. आनी ह्या खातीर ते 5,000 लोकांक जेजून जेवण उंड्यांनी मासले मुखांत दादोशी करचें तें अजाप आमी पळयता. मोगाच्या भावना आनी भयणीनो हे वांजेलाचे वासप 3 संगती आमकां आज शिकोवंक आपोवणे दिता. पयली संगत जावन आसा आमचो देव जावन आसा उदार आनी कणवळ. तो आपल्या पुता जेजू क्रिस्त मारिफात आमच्यो शारिरीक आनी आत्मीक गरजो तो तिरसिता. जेजून व्हड लोकाजो मो पळयलो जायत्या रितीच्या चिंतनांनी त्या लोकाजोम्या मदें तांचे चिंता पासुल्लें जावंक पुरो. पूण जेजू तांची नीज गरज समजता आनी तांचे थंय तो कंत हुस्को दाखयता. निजायकी ही उतरां जी पिलिफा थंय ताणें उसारल्ली ती त्या लोकांक तांच्या गरजेंत पावंच्याक ताका कुमोक करता. ह्या बुकेच्या निदर्शनाद्वारे खंयच्या रितीन आपूण तांची बुकेल्ली काळजां दादोशी करतलो म्हणलें तो स्पश्ट करता. आयच्या ह्या आधुनीक काळार मोगाच्या भावना आनी भयणीनो आनी एकल्याक सांगात दिवचें आनी एकल्या थंय म्हजो कंत हुस्को दाखोवचें आनी एकल्या थंय भुसावणेचीं उतरां हांवें उसारचीं आनी एकल्याच्या कश्टांत तांच्या गरजांत पावचें निजायकी चड गरजेचें जावन आसा. कित्याक देवाच्या सारक्यान आनी स्वरुपायेन रचलेली आमी सर्वां एक कूड आनी एकत्म जावन क्रिस्ती बवार्थांत जियोंक देवान आमकां आपयलां आनी त्याच उतरांची जागवणी सां पावलाच्या दुसऱ्या वाचपांत करता. आमच्या जिवितांत हांव न्हू आनी एकल्याक आमी आदार दिवचो गरजेचो. म्हज्या रिजन्सी वेळार जाल्लें तें घडीत खोडकारांच्या त्या इन्स्टिट्युशनांत हांव एका पाद्र्या प्रसंगाता म्हजी रिजन्सी करनासल्लो. तुमी सर्वां जाणांत खोडकार म्हळ्यार आमी सगळीं पयस सरतांव. तांकां आपडूंक तांच्या हाताक हात मेळोवंक आमी केदीस तयार आसनाव. कित्याक ती कोड आमकां लागता म्हळ्ळें बे. ह्या सचिनपांनी हांव म्हजी रिजन्सी करच्याक थंयसर पावल्लो आनी थंयसर ते खोडकार व्हरत्या संतोशान आसले. कित्याक आमकां एक नवो ब्रदर येता आनी एकलो ब्रदर तांकां ब्रदर जावं दी पाद्र्याप जावं दी देवाचे ते व्यक्ती तांकां कुमक करचे तांकां सेवा करचे ते व्यक्ती जावन आसात. तांकां ते देवस सयतय आनी आंध्रांत ते चिंतप तांचें आनीकय व्हड. पूण म्हज्या म्हज्या जिवितांत म्हज्या काळजांत म्हज्या मतींत बगुल्लें हांवें तांकां आपडूंक नजो. हांवें पयसर आवाज जाय आनी म्हजें एक वर्स करची जाय म्हण. पूण दीस वेता वेता पाद्राबान सबार विशयी म्हाका कळीत केले आनी एक संगत पाद्रा म्हणलो फाटल्या 13 वर्सांत हांव न्हू हांव ह्या कोडकारांची सेवा करनासा. फाटल्या 13 वर्सांत हांव न्हू हांवें तांकां आपोडन तांकां जायती सुश्रुशा दिल्या. पूण म्हाका कोड लागोना, म्हाका कितेंच पाड जावंक ना. आनी हीं उतरां मोगाच्या भावान आनी भयणीनो म्हाका दैत दिवंक लागलीं. हांवें तेंस चिंतप म्हज्या पयलेचें चिंता बदलून आनी एकल्या थंय म्हजो जावंक पुरो तांकां आपोडन जावंक पुरो तांकां कुमक करन तांचे गाय दवन म्हजी सेवा अर्पूंक हांवें निर्धार केलो. आनी वर्साच्या अखेरीक म्हजो अनुभव वेगळोच आसलो. त्या कोडकारांनी आशिल्लें एकच, तांकां फाटल्या 13 वर्सांत हांव खावंक जेवंक तांच्यो वखदां वा खंयच्याय रितीची शुश्रुशा तांकां मेळिल्ली. तांकां गरज आसलें खाली आमी तांच्या आंगाक आपोडन
आमी तांचे सांगता आसाव म्हणलें भोगाप तांच्या जिवितांत जायचय. नवो व्यक्ती आयिल्लो नवोच व्यक्ती जावन आमी पयस आसूंक नजो. तांचे सांगता हांवी आसा म्हणलें भोगाप तांकां जायचय आसलें. हेंच चिंताप म्हज्या जिवितांती जायती बदलावान जायतें बरें मोन आनी एकल्या थंय दाखोवंक म्हाका साध्य जालें. आनी दुसरी संगत आयसो वांजल आमकां शिकयता म्हज्या जिविता द्वारी आनी एकल्याक जेजूक देखचें भाग हांवें फावो करीचय. म्हज्या जिविता द्वारी आनी एकल्याक जेजूक देखचें भाग हांवें फावो करीचय. कित्याक आंद्रू जेजूचो आपोस्तल जुवांच्या वांजलांत आमी पळयलें जाल्यार ताच्या भावाक तो जेजूचो पाटलाव करूंक आपोवन हाडून येता. पयलें तो अनभोग करता, ताज्या उपरांत आपल्या भावाक आपोवन हाडटा. आयच्या वांजलांत आमी आयकलें आंद्रू एका भुरग्या लागीं पांच उंडे आनी दोन मास्तल्यो आसल्यो त्यो पळयता आनी ताका तो जेजू सशीन हाडटा आनी जेजू त्यो पांच उंडे आनी दोन मास्तल्यो आसल्यो कळयता. आनी ताज्या जिवितांत वर्तेक अजाप अनभोग करचें अवकास तो ताका करून दिता. म्हज्या आनी तुमचें जिवीत मोगाच्या भावना आनी भयणीनो सबार वर्सां क्रिस्ती भवार्थांत जियेल्लें जावन आसा. सबार रितीनी अत्मीक संगती द्वारी मिसाच्या बलिदाना द्वारी म्हज्या कुटुंबाच्या मागण्या द्वारी म्हज्या भवार्थांत थीर जावंक हांवें प्रयत्न केला. पूण हें कार्यगत करूंक करण्यांनी दाखोवंक कितलें प्रयत्न हांवें केला. जर तर हांव खऱ्या रितीन म्हजो भावार्थ थीर करन आनी एकल्याक म्हजे थंय जेजूक पळोवचें भाग हांव फावो करूंक शकतां गे. आनी एकल्यान म्हज्या जिविताच्या नडत्या द्वारी म्हज्या साली द्वारी हांवें जियोच्या क्रिस्ती मौल्या द्वारी हांवें जियोच्या भावार्था द्वारी जेजूक म्हज्या जिवितांत ताणें पळोवयेत गे. आनी खंडीत जावन जर तर म्हज्या जिविता द्वारी आनी एकलो जेजूक पळयता तर म्हज्या जिवितांत हांव अजापां पळोवंक सोदतलो मात्र न्ही ताच्याय जिवितांत तो जेजू द्वारी जावची अजापां पळोवंक सोदतलो. ही जावन आसा दुसरी संगत आयसो वांचील आमकां शिकयता. तिसरी संगत जावन आसा उक्त्या मनान म्हज्या तालेंता बराबर म्हाकाच संपूर्ण रितीन जेजूच्या हातांत हांवें समर्पण करूंक जाय आनी तें आनी एकल्याच्या बरेपणा खातीर हांवें वापरूंक जाय. ल्हान तावन आज म्हणसर जायत्यो संगती आमी शिकल्यांव. जायतीं तालेंतां आमच्या थंय आसलीं तीं उर्जीत जाल्यांत जायत्या रितीनी आमकां आनी एकल्याक घुमो करूंक अवकाश लाभल्यात. खंयच्या रितीन हांव हे अवकाश घडसून आनी एकल्या थंय बरें मोन दाखोवंक शकलां. जुवांक बरयल्लें पयलें पत्र अध्याय 3:17 आमकां अशें सांगता. First John 3:17 ह्या संवसारांत ग्रेस्तकाय आसलेलो कोणी आपलो भाव गरजेंत आसा तें पळोवन आपलें काळीज धरून करीत जाल्यार ताचे सवे देवाचो मोह कसो आसत. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. ह्या संवसारांत ग्रेस्तकाय आसलेलो कोणी आपलो भाव गरजेंत आसा तें पळोवन आपलें काळीज धारण करीत जाल्यार ताचे सवे देवाचो मोग कसो आसात. जर तर म्हज्या जिवितांत जायत्या रितीनी सबार वेळ करसून भावार्थांत हांव मुखार सरोंक प्रयत्न करनासा जायतो वेळ मागण्यांत हांव करशिता मिसाच्या बलिदानांत फावो ते परी हांव वांटो घेता. पूण आनी एकल्याक देखतना म्हज्या मतींत राग येता. म्हज्या मतींत ताज्या विशयांत बरी चिंतना येनात तर देवाचो मोग म्हज्याच जिवितांत खंयच्या रितीन थीर रावतलो. कित्याक देवाचो मोग जर तर आमच्या काळजांत आसा देवाच्या मोगांत पेटोवन आमी आमचें जिवीत जियेतांव तर म्हजेच खातीर जियोंक म्हाका साध्य जायना मोगाच्या भावना आनी भयणीनो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. जर तर देवाच्या मोगांत हांव पेटोवन आसा आनी एकल्या थंय कुमक करची
आशा म्हाका सदांच उदेता, आनी एकल्याच्या गरजां पावची आशा म्हाका सदांच उदेता, आनी एकल्या थंय बरें पळोवन आदारची आशा म्हज्या जिवितांत सदांच उदेता. आनी आज मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, तेंच जेजू आमच्या जिवितांत कार्यगत करूंक आपयता. आमची देवशास्त्राची आंकडेची शिकप आमी करनासतना चवथ्या वर्सा आमकां कॉम्प्रिहेन्सिव्ह एग्जाम म्हण आसा, आनी त्या एग्जामाच्या 2-3 म्हयन्या पयले आमी आमच्या बॅचांतच आमच्या ग्रुपांत 2-3 पंगड करून सांगता शिकोवंक आमी प्रयत्न करता. कित्याक फाटल्या 4 वर्सांनी शिकयल्लें आमी तेगा पाद्रावा प्रोफेसरा मुखार तें सांगूंक आसा. आनी ह्या खातीर वर्ती भिरांत खंत आमकां आसतली खंयच्या रितीन ती परिक्षा जातली गे म्हण. कित्याक 3 वर्सांतलें शिकिल्लें हांवें उगडा सावन दवरलं, म्हज्या काळजांत कितें हांवें जगोवन दवरलां, म्हज्या मुखल्या जिवितांत कितें हांव शिकलां तें आमी तांचे मुखार सांगूंक आसलें. आनी ह्या खातीर पंगड करून हरियेंतल्यांनी शिकिल्लें अर्थ करून खाण गेल्लें आमी सांगाता घालन, त्या द्वारी आमची ती जवाबी आमी तयार करतली. हांव कित्याक म्हज्या जिवितांत हांवें कितें समजल्लें त्या शिकपा द्वारी आनी एकल्या की बरेंपण जावचें आसा तर तें आमी त्या पंगडांत वांटून घेतले. हांव आनी आखरेक परिक्षा जाताना आमकां त्या ग्रुपांत जर तर आमी बरे मार्क्स बरे अंक काडले जाल्यार वरती खुशी आमकां जाता, आनी ती खुशी खंडीत जावन म्हाकाय जाल्ली म्हज्या सांगाती भावांकी जाल्ली. जर तर असल्या ल्हान ल्हान संगतींनी हांव म्हजें जिवन म्हज्या जिविताच्यो घडयो हांव करशिता आनी एकल्याक बरो करचो अवकाश म्हाका लाभलो तर खंयच्या रितीन हांवें बरें करियेत, खंयच्या रितीन म्हजो आदार तांकां बसोवयेत, खंयच्या रितीन म्हजें उदार मन जें देवान म्हज्या जिवितांत रुता केल्लें हांवें आनी एकल्या थंय पावोवयेत तें आमकां जेजू आयच्या दिसा नियाळूंक आपयता. कित्याक हांवें जियेल्लें वैयक्तीक जिवीत ही शारिरीक कूड नास जावन वयतली, पूण हांवें दाखयल्लें बरें मन हांवें केल्ली ती बरी करनी आनी एकल्या थंय सदांच उगडासाची जातली. हिंदेंत एक पद आसा आनी खंडीत जावन त्या पदाचो अर्थ आमच्या जिविताक बरो गूण आपणावंक आपयता. एक दिन भिख जायेगा माटी के मोल, जग में रह जाएंगे प्यारे तेरे बोल. ही तुझी संसारी खूड नास जावन वयतली, पूण तुवें तुज्या तोंडान तावन उलयल्लीं बरीं उतरां, तुवें तुज्या जिवितांत तावन केल्ली आनी एकल्याक खुमोक, तुवें तुज्या जिवितांत तावन दाखयल्लें बरें मोन खंडीत जावन अखेर पर्यंत उडास उरतले. आनी तेंच मोगाच्या भावना आनी भयणीनो जेजूनी केला. जेजून आनी एकल्या थंय बरें मोन दाखोवन अजापांनी आनी एकल्या गूण करन तांच्या गरजांनी पावोवन ताचो सांगात सदांच बसयला. तोच सांगात आज म्हाका आनी तुमकांय तो दिता. खंयच्या रितीन हो सांगात घेवंक हांव तयार आसा. दैवीक स्पर्श तुजो सुमिया हर एक घडये तूं आमकां दिता. दैवीक स्पर्श तुजो सुमिया हर एक घडये तूं आमकां दिता. दैवीक स्पर्शान तुये धनिया नव्या जिवान तूं आमकां भरता. दैवीक स्पर्श आसा तुज्या त्या उतरां, दैवीक स्पर्श आसा तुज्या त्या शब्दां. दैवीक स्पर्श आसा आमच्या मागण्यां, दैवीक स्पर्श आसा आमच्या कुटुंबां. दैवीक स्पर्श
स्पर्श आमकां मेळटा पेल्या थंय, दैवी स्पर्श आमकां मेळटा तुजे थंय, दैवी स्पर्शान तूं ये धन्या, नव्या जिवान तूं आमकां भरता. दैवी स्पर्श, दैवी स्पर्श, दैवी स्पर्श, तुजो सोमिया.